प्रदर्शनाच्या तिसऱ्या दिसा आणि निमान्या दिसा आम्ही असाव. येदळूस आम्ही देवाच्या उतराचं महत्व आणि अर्थ विविध रितींनी प्रदर्शन केला. ह्या संजेच्या वेळा परत एक पोटी आम्ही सांगता जमल्या. देवाचे उतर आमच्या काळजांनी जागोन दवरूंक आणि ते पाळूंक हो व्हड एक अवकाश आमकां लाभला. हे सगळे कार्यक्रम देवाच्या आदारानं सुरुवात करूया. प्रार्थना गिता मरिफात हे कार्यक्रम आता आम्ही आरंभ करूया. सौम्या तुझे उतर जीविता जीविता वाट मोजी वाडयता धैर्य दिता बळ दिता सदा बळता जीवित मोजे सुफळ करता. उलय सौम्या उलय ऐकता साकोर तुझो सलय म्हाका सलय जावन आसा आश्रो म्हजो. उलय सौम्या उलय ऐकता साकोर तुझो सलय म्हाका सलय जावन आसा आश्रो म्हजो. सौम्या तुझे उतर जीवित आत्मिकतान मोजी तांबाशी कर कुरपे सर्दी तुझी थंय पावस हादन म्हाका सांबाळ वर. उलय सौम्या उलय ऐकता साकोर तुझो सलय म्हाका सलय जावन आसा आश्रो म्हजो. ह्या बायबल संजेच्या कार्याक जमा जाल्ल्या सर्वांक मोगासो आणि घनासो स्वागत दिवंक मुखार येतात मनादीक बाप जे.बी. क्रास्ता, सा आंतोन आश्रयाचे डिरेक्टर आणि ह्या बायबल प्रदर्शनाचे रुवारी. मोगाचो न्हू बायबल प्रदर्शन फाटल्या 3 दिसांनी हांगासर चल्लें. आतां हे समारोप कार्यक्रमाक हांगासर आमी सकट सांगाता जमल्या. ह्या संदर्भी आयचे मुखेल सरी जावन आमच्या मदें हांगासर आसात मोन्सिन्योर मॅक्सिम नोरोना, आमच्या मंगलोर DSCचे विगार जनरल आनी आमच्या ह्या संस्थेचे वायस प्रेसिडेंट हांगासर ते पावल्यात, वेळार आयल्यात. सगळें प्रदर्शन तांणी पळयलें. हांगासर आसच्यो सोर मांडावळ तांणी पळयल्यात आनी ह्या संदर्भी आमच्या संगाता हो वेळ करसूंक आनी ह्या संजेचे कार्यक्रमाचें मुखेलपण घेवंक ते हांगासर आयल्यात. तांकां तुमच्या सर्वांच्या नांवी हांव मोगाचो स्वागत मागतां. हें प्रदर्शन हांगासर आसा करूंक म्हज्या सांगाता वावुरलेले मनादीक बाप रुपेश आनी मनादीक बाप लॅरी आनी सांगाता हांगासर वावर केलेले सबार आयोग आसात. बायबल आयोग, प्रोक्लामेशन आयोग, सोशल कम्युनिकेशन आयोग, ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचो आयोग आनी तशेंच 3 फिरगोज आसात. काश्या, जप्पू आनी वालेन्सिया फिरगजेचे विगार आनी फिरगजेचो लोक ह्या वावरांत सांगाता मेळ्ळ्यात. सांगाता आमचे याजक सांजुजे सेमिनरीचे पत्र्याब आमकां प्रत्येक जावन मनादीक बाप रोनाल्ड सरावो रेक्टर बापांनी आमकां जायतो सहकार दिला. हाचे सांगाता आमच्या ह्या संस्थेचे आमचे गव्हर्निंग बोर्ड आसा. वर्साच्या सुरवेच्या योजनांत आयचे ह्या बायबल प्रदर्शनाचे योजने आटापून आसा आनी आमचे ह्या समितीचे सदस्य म्हणजे मेंबर्स हांगासर आयल्यात. श्रीमान जॉन डी सिल्वा तो DSCचो गोवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी सांगाता आमच्याय ह्या संस्थेचो ते सदस्य जावन आसा आयल्यात. तांकांय हांव स्वागत करतां.
हांव स्वागत करता हांगासर आसात आमचे DSCचे PRO रॉय कस्तेलिनो. आमच्या ह्या बायबल प्रदर्शनाचे समितीचे ते एक सांदो जावन आसा आनी जायतो वावर तांणी आनी सलहा सुचना तांणी दिल्यान तांकांय मोगाचो स्वागत हांव ह्या घडये मागतां. आमकां सांगात दिलेलीं आसा साबार सिस्टरां कोबेंतां तीं हांगासर आसात. तांचोय ह्या संदर्भी उडास करता. आनी तशेंच सांजूचे सेमिनरीचे आमचे ब्रदर्स आसात आनी तशेंच थोडे लायक भाव भयण्यांनी आमकां जायतो सहकार दिला. आमच्या ह्या संस्थांत शिकचीं भुरगीं आसात, भुरग्यांनी आमकां आदार दिला. तांचोय ह्या संदर्भी हांव उगडास करना तांकांय ह्या कार्यक्रमाक हांव बरें मागतां. आनी सडावतान सगळ्यांची पर्सनल नांवां हांगासर काडूंक ना. उपरांत धन्यवादां तीं नांवां येतात. ह्या पुस्तक परत तुमकां सगळ्यांकी मोगाचो मानाचो स्वागत मागून म्हजी उतरां अखेर करता आनी वेळार हे कार्यक्रम अखेर जावंक आमी प्रयत्न करता. देव बरें करूं. सर्वांक स्वागत केल्या. फादर जे बी क्रास्ता तुमकां ह्या कार्याक स्वागत. जेजून सर्गींचे राज सरळ रितीन अर्थ जावंक विविध रितीचे अपारी हातेर जावन घेतली. तांचे पैकी समरिया घराची अपार एक जावन आसा. ही अपार कन्नड भाशेंत नृत्याद्वारे सादर करूंक मुखार येतात. समर्पण नवी शिटीची धर्मभयणी आनी लोविसा. ಬ್ರೇಕಿಂಗ್ ನ್ಯೂಸ್. ಬೆಂಗಳೂರಿನ ನೆಲಮಂಗಲದಲ್ಲಿ ಲಾರಿ ಮತ್ತು ಬೈಕ್ ಮುಖಾಮುಖಿ ಡಿಕ್ಕಿಯಾಗಿ ದುರಂತ. ಬೈಕ್ ಸವಾರನ ದೇಹ 2 ಭಾಗವಾಗಿ ಸಾವು ಬದುಕಿನ ನಡುವೆ ಹೋರಾಟ. ಬನ್ನಿ ಇದರ ಬಗ್ಗೆ ನಮ್ಮ TV10 ರಿಪೋರ್ಟರ್ ಹೆಚ್ಚಿನ ಮಾಹಿತಿ ನೀಡುವರು. ಅಪಘಾತ ಆಗಿರುವಂತಹ ವರದಿ ಈಗ ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ನೆಲಮಂಗಲದ ಬಳಿ ಭೀಕರ ಅಪಘಾತ ಆಗಿದೆ. ಲಾರಿ ಡಿಕ್ಕಿ ಹೊಡೆದಂತ ರಭಸಕ್ಕೆ 2 ಬೈಕ್ ಹೋಳಾಗಿದೆ. ಸವಾರನ ದೇಹ ಅಲ್ಲಿ 2 ಪೀಸ್ ಆಗಿದೆ ಅನ್ನೋ ಮಾಹಿತಿ ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ಸಾಯುವ ಭಯದಲ್ಲಿ ಕಾಪಾಡಿ ಕಾಪಾಡಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ತಲೆ ಚಚ್ಚಿಕೊಂಡಿರುವಂತಹ ಬೈಕ್ ಸವಾರ ಅರ್ಧ ಗಂಟೆ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲೇ ಜೀವ ಹಿಡಿದು ಒದ್ದಾಡಿ ಒದ್ದಾಡಿ ಯುವಕ ಪ್ರಾಣವನ್ನ ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾನೆ. ಇದು ನೆಲಮಂಗಲದ ಸಮೀಪ ನಡೆದಿರುವಂತಹ ಘಟನೆ ನಡೆದಿದೆ. ಅರ್ಧ ಗಂಟೆಯವರೆಗೂ ಕೂಡ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲೇ ನನ್ನನ್ನ ಬದುಕಿಸಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಬೇಡಿಕೊಂಡಿದ್ದಾನೆ. ಯಾರು ಕೂಡ ಅವರ ನೆರವಿಗೆ ಬಂದಿಲ್ಲ. ಮಾನವೀಯ ಮೌಲ್ಯಗಳನ್ನ ನಾವು ಕಳ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೀವಾ ಅನ್ನೋದಕ್ಕೆ ಮತ್ತೊಂದು ಉದಾಹರಣೆ ಅನ್ಸುತ್ತೆ. ಮೊನ್ನೆ ಅಷ್ಟೇ ಬೆಂಗಳೂರಿನಲ್ಲೂ ಇದೇ ರೀತಿಯಾಗಿ ಒದ್ದಾಡಿ ಒದ್ದಾಡಿ ಒಬ್ಬರು ಸಾವನ್ನಪ್ಪಿದ್ರು ಅಪಘಾತದಲ್ಲಿ. ಈಗ ಮತ್ತೊಂದು ಸಾವು ಕೂಡ ಸಂಭವಿಸಿದೆ. ಒಂದು ರೀತಿಯಾಗಿ ಮಾನವೀಯ ಮೌಲ್ಯಗಳನ್ನೇ ನಾವು ಕಳ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಅಲ್ಲಿರುವ ನೆಲಮಂಗಲದಲ್ಲಿ ಭೀಕರವಾದಂತಹ ಅಪಘಾತ ಆಗಿದೆ. ಲಾರಿ ಹಾಯ್ದಿದ್ರಿಂದಾಗಿ ಬೈಕ್ ಸವಾರ 2 ಪೀಸ್ ಆಗಿದೆ ಅನ್ನೋ ದೇಹ. ಅರ್ಧ ಗಂಟೆಯವರೆಗೂ ಕೂಡ ಅವನು ನರಳಾಡಿದ್ದಾನೆ ರಸ್ತೆಯ ಮಧ್ಯದಲ್ಲೇ ಕುತ್ಕೊಂಡನ್ನ ಬದುಕಿಸಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಆದ್ರೆ ಯಾರು ಕೂಡ ಸಹಾಯಕ್ಕೆ ಬಂದಿಲ್ಲ. ದೇಹ 2 ಭಾಗ ಆಗಿದ್ರೆ ಯಾರು ಕೂಡ ನೆರವಿಗೆ ಭಯಭೀತರಾಗಿದ್ದು ಅಂತ ಅನ್ಸುತ್ತೆ. ಆದ್ರೂ ಕೂಡ ಯಾರು ನೆರವಿಗೆ ಬಂದಿರಲಿಲ್ಲ ಅನ್ನೋದೇ ಇಲ್ಲಿ ಒಂದು ರೀತಿಯಾದಂತಹ ಮಾನವೀಯ ಮೌಲ್ಯವನ್ನ ನಾವು ಕಳ್ಕೊಂಡ್ ಬಿಟ್ಟಿದೀವ ಅಂತ ಅನಿಸ್ತಾ ಇತ್ತು. ಕಾಪಾಡಿ ಕಾಪಾಡಿ ಪ್ಲೀಸ್, ಎಲ್ಲಾರು ಒಂದು ಲೋಟ ನೀರು ಕೊಡಿ ಪ್ಲೀಸ್ ಪ್ಲೀಸ್. ನನ್ನ ಕರ್ಕೊಂಡೋಗಿ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ ನನ್ನ ಕಣ್ಣು ಯಾರಿಗೋ ದಾನ ಮಾಡಬೇಕು. ನನ್ನ ಕಣ್ಣು ಯಾರಿಗೋದು ಉಪಯೋಗ ಆಗ್ಬೇಕು. ಕರ್ಕೊಂಡೋಗಿ ಪ್ಲೀಸ್. ಬನ್ನಿ ಯಾರಾದ್ರು ಎತ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಿ ನನ್ನ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ ಬನ್ನಿ ಪ್ಲೀಸ್. ಲೋ ಮಗ, ಆಕ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಆಗಿದೆ ಮಗ, ಪಾಪ ರಕ್ತ ಸುರಿತಾ ಇದೆ ಕಣೋ, ಬಾರೋ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡೋಣ ಬಾರೋ. ಬೇಡ ಮಗ, ಮತ್ತೆ ಪೊಲೀಸ್ ಕೇಸು ಕೋರ್ಟು ಅಡ್ಡಾಡೋದು ಯಾರಿಗ್ ಬೇಕು ಮಗ. ಬಾ ಮಗ, ಸವಾಸನೆ ಬೇಡ. ಹೌದು ಮಗ, ನೀನ್ ಹೇಳೋದು ಸರಿನೇ. ಬಾ ಹೋಗೋಣ, ಎಸ್ಕೇಪ್. ಬಾರೋ ಒಂದ್ ಸೆಲ್ಫಿ ತೆಗಿಯೋಣ. ಆತ್ಮೀಯರೇ, ನೋಡಿದ್ರಲ್ಲ ಎಂತ ಭಯಾನಕ ಘಟನೆ. ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡೋ ಬದಲು ಜನರು ಸೆಲ್ಫಿ ತೆಗೆಯೋದ್ರಲ್ಲಿ ಮಗ್ನರಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಬನ್ನಿ ಈ ಸನ್ನಿವೇಶವನ್ನು ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಸದಯ ಸಮಾರಿತ ಸಾಮತಿಯ ಇನ್ನಷ್ಟು ವಿವರಗಳನ್ನು ನಾವು ಈ ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಪಡೆಯೋಣ. ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ಕಥೆಯ ಹೇಳ್ತೀನಿ ನಿಮಗೆ. ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ಕಥೆಯ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನೆರವಾದ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮದ ಕಥೆಯು.
ನಿತ್ಯ ಜೀವ ಸಿಗುವಂತ ತತ್ವ ಸಾರುವ ಕಥೆಯು ಒಂದಾನೊಂದು ಕಾಡಿತ್ತು, ಕಾಡಲ್ಲಿ ಕಳ್ಳರ ಗುಂಪಿತ್ತು. ಸಂಚನು ಮಾಡಿ ಕಾದಿರಲು ಪಯಣಿಗನೊಬ್ಬ ಸಿಲುಕಿದನು. ರಕ್ತದ ಮಡಿಲಲ್ಲಿ ಪಯಣಿಗನು ವೇದನೆಯಿಂದ ಕೂಗಿದನು. ಅಯ್ಯೋ ಕಾಪಾಡಿ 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 ದಯವಿಟ್ಟು ದಯವಿಟ್ಟು ಕಾಪಾಡಿ ದಯವಿಟ್ಟು ಕಾಪಾಡಿ ಅಮ್ಮ ಅಣ್ಣ ಕಾಪಾಡೋಣ ಅಕ್ಕ. ಅದೇ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬ ಯಾಜಕ ಗುರುವು ಬಂದ. ರೋದನ ಶಬ್ದವ ಕೇಳಿ ನೋಡಿದನು ಬಳಿ ಸಾಗಿ. ಕಾಪಾಡಿ ಪ್ಲೀಸ್ ಕಾಪಾಡಿ, ರಕ್ತ ಹೋಗ್ತಿದೆ ಕಾಪಾಡಿ. ಫಾದರ್ ಪ್ಲೀಸ್ ಫಾದರ್ ಹೆಲ್ಪ್ ಮೀ ಫಾದರ್, ಕಾಪಾಡಿ ಫಾದರ್. ಓ ಮೈ ಸನ್, ಬ್ಲಡ್ ಬರ್ತಾ ಇದೆ ಸನ್. ನನಗೆ ನಿನ್ನ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡೋಣ ಅಂತ ತುಂಬಾ ಮನಸ್ಸಿದೆ. ಆದ್ರೆ ಮೈ ಸನ್, ನಿನ್ನ ನಾನು ಈಗ ಮುಟ್ಟಿದ್ರೆ ನಾನು ಅಶುದ್ಧನಾಗುತ್ತೇನೆ. ಬಟ್ ಡೋಂಟ್ ವರಿ ಮೈ ಸನ್, ಐ ವಿಲ್ ಪ್ರೇ ಫಾರ್ ಯು. ಜೀಸಸ್ ಕ್ರೈಸ್ಟ್ ನಿಮ್ಮನ್ನ ಹೀಲ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಯಾರಿಗೆ ಬೇಕಿ ಉಸಾಬರಿ ಎನ್ನುತ್ತ ಹಾದಿಯ ಹಿಡಿದ. ಕಷ್ಟಕ್ಕೆ ಒದಗದ ಯಾಜಕನು ವೇಷವ ತೊಟ್ಟ ನರಿಯವನು. ಸಿಸ್ಟರ್ ಸ್ವಲ್ಪ ನೀರ್ ಕೊಡಿ ಸಿಸ್ಟರ್, ನೀರ್ ಕೊಡಿ ಸಿಸ್ಟರ್, ಸ್ವಲ್ಪ ಕೊಡಿ ಸಿಸ್ಟರ್. ಓ ಮೈ ಜೀಸಸ್, ಮೈ ಸನ್. ಅಯ್ಯೋ ಪಾಪ, ಈ ನೀರು ನಾನು ಸಮುದಾಯೋತ್ಸವ ಆಲ್ಟರ್ ಡೆಕೋರೇಷನ್ಗೆ ಕಾನ್ವೆಂಟ್ ಇಂದ ತಗೊಂಡ್ ಬಂದಿದ್ದೀನಿ. ನಿಂಗೆ ಈ ನೀರ್ ಕೊಟ್ರೆ ನನ್ ವಾಯ್ಸ್ ಡ್ರೈ ಆಗುತ್ತೆ. ಸಾರಿ ಮೈ ಸನ್, ಡೋಂಟ್ ಫೀಲ್ ಬ್ಯಾಡ್ ಪ್ಲೀಸ್. ಅಂಕಲ್ ಆಂಟಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ ನಾನು ಎತ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ರಿ, ನನ್ಗೆ ಆಗ್ತಾನೆ ಇಲ್ಲ. ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ರಿ ಆಂಟಿ. ಅಂಕಲ್ ಪ್ಲೀಸ್ ಪ್ಲೀಸ್ ಆಂಟಿ ಪ್ಲೀಸ್ ಎತ್ಕೊಂಡು ಸ್ವಲ್ಪ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡಿ ಆಂಟಿ, ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡಿ ಆಂಟಿ ನೀವೇ. ಅಯ್ಯೋ ರೀ ಬನ್ರಿ, ಪಾಪ ಯಾರೋ ಹೊಡೆದ್ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ, ನಾವು ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡೋಣ. ಡ್ಯಾಡಿ ಡ್ಯಾಡಿ ಬನ್ನಿ ಡ್ಯಾಡಿ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡೋಣ. ಹೌದಪ್ಪ ಪ್ಲೀಸ್ ಅಪ್ಪ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡೋಣ. ಈಗಾಗಲೇ ಮದುವೆಗೆ ಟೈಮ್ ಆಗೋಗಿದೆ, ಸುಮ್ನೆ ಬಾಯಿ ಮುಚ್ಕೊಂಡು ಬನ್ನಿ, ತೊಂದರೆ ಕೊಡಬೇಡಿ. ಬೇಗನೆ ಬರ್ರಿ, ದಿನ ಸಾಯೋರ್ಗೆ ಅಳೋರು ಯಾರು? ಬನ್ನಿ ಹೋಗೋಣ ಬೇಗನೆ. ಏನೇನೋ ಹೇಳ್ತೀರಪ್ಪ. ಲೇವಿಯನೊಬ್ಬನು ಬಂದಾನ, ಪಯಣಿಗನನ್ನು ಕಂಡಾನ. ಅಯ್ಯೋ ಪಾಪ ಎನ್ನುತ್ತಲೀ ನುಡಿಯುತ್ತ ಮುಂದೆ ಸಾಗಿದನು. ಯಾರಾದ್ರೂ ಕಾಪಾಡಿ. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100. ಅಯ್ಯೋ ಪಾಪ ಬಿದ್ದುಬಿಟ್ಟಿದ್ಯಾ? ಓ, ಒಂದು 5 ನಿಮಿಷ ಇಲ್ಲೇ ಇರು, ನಾನು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಹೋಗಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಡೆಪಾಸಿಟ್ ಮಾಡಿ ಬಂದು ನಿನ್ನ ನೋಡ್ತೀನಿ. ಬರ್ತೀನಿ, 5 ನಿಮಿಷ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನೆರವಾಗದವ ಧನ ಪಿಶಾಚಿ ಲೇವಿಯನು. ಹಣವೇ ಇವನ ದೇವರು, ನರಕವೇ ಇವನ ಅಂತ್ಯವು. ಕಾಪಾಡಿ ಕಾಪಾಡಿ. ಒಳ್ಳೆ ಸಮರಿಯನು ಒಬ್ಬ ಕತ್ತೆ ಮೇಲೆ
ಬಂದ ಅಳುವ ಧ್ವನಿಯನ್ನು ಕೇಳಿ ನೆರವಾಗಲು ಬಂದ ಓಡಿ ಗಾಯಕ್ಕೆ ಔಷಧಿ ಹಾಕಿದನು ಕುಡಿಯಲು ನೀರನ್ನು ನೀಡಿದನು ಕತ್ತೆಯ ಮೇಲೆ ಹೊರಿಸಿದನು ಪಟ್ಟಣದೆಡೆಗೆ ಸಾಗಿದನು ಬಂದ ಛತ್ರಕವ ಬಂದ ರೋಗಿಯ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ ಅಲ್ಲೇ ಸೇವಕರ ನೇಮಿಸಿದ ಸೇವೆಗೆಂದು ಹಣ ಕೊಟ್ಟ ಇದು ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿದ ಹೃದಯ ಇವ ಕರುಣೆಯುಳ್ಳ ಸಾಮರಿಯ ಕಥೆಯ ಕೇಳಿದ ನೀವು ಇವನಂತೆ ಆಗಬೇಕಣ್ಣ ಕಥೆಯ ಕೇಳಿದ ನೀವು ಇವನಂತೆ ಆಗಬೇಕಣ್ಣ ಇದು ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿದ ಹೃದಯ ಇವ ಕರುಣೆಯುಳ್ಳ ಸಾಮರಿಯ ಕಥೆಯ ಕೇಳಿದ ನೀವು ಇವನಂತೆ ಆಗಬೇಕಣ್ಣ ಕಥೆಯ ಕೇಳಿದ ನೀವು ಇವನಂತೆ ಆಗಬೇಕಣ್ಣ ಇದು ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿದ ಹೃದಯ ಇವ ಕರುಣೆಯುಳ್ಳ ಸಾಮರಿಯ ಇದು ಪ್ರೇಮ ಆತ್ಮೀಯರೇ, ನಮ್ಮ ಪರಿಸರದಲ್ಲಿ, ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ, ಕುಟುಂಬಗಳಲ್ಲಿ ಮತ್ತು ಅಕ್ಕಪಕ್ಕದ ಮನೆಗಳಲ್ಲಿ ಇಂದು ನಾನು ಮತ್ತು ನೀವು ಕರುಣೆಯುಳ್ಳ ಸದಯ ಸಮಾರಿತರಾಗೋಣವೇ? ಆಗಬೇಕಣ್ಣ ಇದು ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿದ ಹೃದಯ ಇವ ಕರುಣೆಯುಳ್ಳ ಸಾಮರಿಯ ಉಳ್ಳ ಸಾಮರಿಯ ಇವ ಕರುಣೆಯುಳ್ಳ ಸಾಮರಿಯ
नृत्य नटन करणं समार्या घराच्या ओपारेचो अर्थ आनी महत्व कळोवन दिल्ल्या समर्पण कॉव्हेंताच्या दम भयण्यांक देव बरें करूं म्हणटा. बायबल प्रदर्शनाक लागून आमी विविध चटवटिको आसा केल्ल्यो आनी आतां वेळ आयला ह्या चटवटिकेंत भाग घेवन जिखल्ल्यांक इनामां वांटच्यो. हांव आतां मुखार आपयता मनादीक बाब रुपेश तावरो स्वार्थ परगटणी आयोगाचो डिरेक्टर हांकां. मोगाळ विगार चेराळ मनादीक बाब मॅक्सिम नोरोन्ना तुमी आतां इनामां वांटून उल्हासूंक हांव विनंती करता. मोगाचेन्नू बायबल प्रदर्शनाक पूरक जावन बायबल ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आसा केल्लें DCG अंतर आनी सडीत आमकां हांगासर भुरग्यांनी येवन ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन भाग घेतला. बराबर 120 जणांनी येवन हांगासर भाग घेतिल्लो आनी हांतल्या 3 कॅटेगरी मरी फात हें आमी कॉम्पिटिशन चलयल्लें आनी हांकां इनामां हे परी येतात. विकार जर बाप्पानी मुखार येवन इनामां वांटोवची विनंती. कॅटेगरी फस्टांत 1 to 4 स्टँडर्डांत पयलें इनाम फावो जाता लिशा मस्करनास सुरतकाल आनी मुखार येवचे 2 ताळयो ह्या भुरग्याक पयलें इनाम ह्या भुरग्याक फावो जाता. दुसरें इनाम येता शाविन डिसोजा देरे बैल. तिसरें इनाम जॉयस्टन क्रास्ता बेळा. दुसऱ्या कॅटेगरींत हायस्कुलाच्या विभागांत पयलें इनाम येता प्रणाल पिंटो वालेन्शिया आमचे उल्हास. दुसरें इनाम रोविन डिसोजा वालेन्शिया. तिसरें इनाम फावो जाता एन्स्टीन कुटिन्ना पानीर. वडांच्या कॅटेगरींत PUC आनी वयल्या भुरग्यांचे पयलें इनाम फावो जाता मेलरॉय लोबो किन्निगोळी. रान ताळयो ह्या तरणाट्याक. दुसरें इनाम रवी किरण क्रास्ता विजय अडका. आनी तिसरें इनाम फावो जाता ऑस्टिन डिसोजा बेळ्ळारे. जोरान 2 ताळयो ह्या सर्व विजय जाल्ल्या भुरग्यांक आनी भाग घेतल्या भुरग्यांक म्हणजे JB क्रास्ता वयर येवचे एक फोटो काडू.
देव बरें करूं सर्व भुरग्यांक तशेंच बायबल ह्या एग्जिबिशनाच्या वेळार 3 दीस आमी हांगासर बायबल क्विज मांडून हाडले 2 दिसांची विजेताची नांवां आमी ऑलरेडी सांगल्यांत आनी आज जायतीं भुरगीं हांगासर आयिल्लीं दोन इस्कॉलांत हांव त्या भुरग्यां पैकी 40 आनी 8 जाणांनी भाग घेतलो आनी 6 जाणांनी सारकी जॉब दिल्ल्यान तांतले एकाचें दोगां जाणांक इनाम फावो जाता विगाचर बाप्पा आनी त्या विजेतांची नांवां काडूंक विनंती करता. पयलें इनाम येता जस्विटा मिलार हाका आमचे उल्हास. दुसरें इनाम आनी असल्यार मुखार येवचे राव जाय ते राव ओके दिया. दुसरें इनाम फावो जाता जस्टन राणीपुरा. तशेंच वडांच्या विभागांत आज 61 जाणांनी जबाब दिल्लो 14 जाणांनी सारकी जाप दिल्यात तांतल्यांक दोगांक आज आमी इनामां वंटल्या. ग्रिशल मेंडोन्सा पेर्मनूरू तांणी आसल्या मुखार येवचें तांकां उल्हास. आतां नांव बरोवना. नेक्स्ट मोबायल नंबर मोबायल नंबर बरयला 9110862140 डायल करना पळय ताचे सांगात आमी 2 दिसांनी केल्ल्या विजेत्याची नांवां मुखार येवचें. 20 आनी 6 तारखेक पयलें इनाम फावो जाता सिस्टर जोविटा एसी सिस्टर आनी दुसरें इनाम सिस्टर ईडल ब्रॅक्स होली रोसरी तांणी दोगांयनी मुखार येवचें. तशेंच कालच्या दिसा ब्रदर ग्लॅडविन जोसेफ सांज जुजे सेमिनारिसो आनी दुसरें इनाम फावो जाता ब्रदर प्रज्वल जुजे सेमिनारिसो हांकांय आमचे उल्हास. हे सगळें बायबल क्विज जसो रविवारी जावन आसा फादर विन्सेंट सिक्वेरांचे बराबर वावर केल्ली सिस्टर सेलीन अर्सुलायन आनी मानेसीन ट्रेसी हांकां आमचे उल्हास आमी पाठयता. सगळ्या दिसांनी हे दोगांय सिस्टर आनी मानेसीन ट्रेसी हांगासर क्विज कन्नड करूंक उमो केल्या हांचो आमी उपकार बावुरता. बहुमान वितरण केल्ल्या आनी इनाम जोडल्या तुमकां धन्यवाद. आयच्या ह्या कार्यांचे मुखेल सैरे जावन आमकां सांगात दिवन आसात मंगळूर दिएसीच्या विगार जेराल्ड बाब भौमनादीक मॅक्सिम नोरोना हांणी आमकां उद्देशिसून 2 उतरां उलोवंक विनंती करता. सांत आंतोन आश्रमाचे निर्देशक भौमनादीक जॉन बॅप्टिस्ट क्रास्ता तशेंच सहनिर्देशक मनादी बाप लॅरी पिंटो आनी मनादी बाप रुपेश हांगासर हजर आसच्या मानेस्त डॉक्टर जॉन डी सिल्वा सर याजाक भावानो धर्मीक भयणीनो आनी मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. बायबल देवाचें उतर आमच्या भावार्थाचें एक दायज. हांव इंटरनेटार पळयतना एक विशेश संगत म्हाका झळकली कितें म्हळ्यार
सोरी जावच्या वस्तू बुकां पैकी सड्ड सोरी जावची बायबलाचे काही तातूंत संवसारी आस्त कांय मेळची ना भोवशा कारण विविध असतात थोड्यांक ते आकर्शीत दिसता जावंक बरो थोड्यांक बायबल काण घेवंक थांक ना आसोंक बरो पूण एक दिरवें तातूंत खंडीत आसा आनी तें आमचें भावार्थाचें दिरवें देवाचें उतर आनी चरितेन पळोवंक गेल्यार नवार्दीक बरप्यांत जावन नवार्दीक पुस्तकां छापल्यांत भायर आयल्यांत उजवाडाक आयल्यांत थोड्या काळाक तीं पुस्तकां इंग्लिशान कितें म्हणटात सोल्ड लायक हॉट केक म्हणून पूण थोड्या तेंपाक मात्र पूण तेंपा उपरांत ते बूक कणशां पडल्यात ते प्रस्तूत जायनात अप्रस्तूत जाता त्या काळाक पूण बायबल तो सदांच प्रस्तूत हें कन्नडा भाशेन कितें म्हणटा अक्षय पात्रे कितलें काडल्यारय तातूंत आनीक मेळटा कितलें काडल्यार आनीक मेळटा तसलें एक मोलादीक दिरवें बायबलांत आसा कित्याक तें देवाचें उतर देवाच्या प्रेरणाकाल बरयलें तसलें आनी संवसारांत छापल्ल्या बुकां पैकी बायबल चड भासांनी आनी चड संख्यान छापल्लें पुस्तक जावन आसा आनी ह्या विशयांत थोडें नंबर्स दिवचे जाल्यार सुमार 724 भासांनी सगळो बायबल तर्जुमो जाला म्हणून हांवें खंय वाचल्लें भोवशा हांगासर बायबलाचे तज्ञ आसात म्हजें चूक जाल्यार करेक्शन करूंक हांव तयार आसां तशेंच नवो तेस्तामेंत ते कडसून नवो तेस्तामेंत 1917 भासांनी तर्जुमो जाल्यात आनी बायबलाचो थोडो वांटो थोडीं पुस्तकां सुमार 1248 भासांनी तर्जुमो जाल्यात म्हणून आमकां ते इंटरनेटार आनी त्या बायबला विशयांत आमकां आयकूंक मेळटा बायबल विविध रुपांनी विविध भागांनी छापून आयल्यात आनी सदांच बायबल अमर उरला तो अमर उरतलो कित्याक तें देवाचें उतर बायबल आदारीत लेखनां बरपां खावानां फिल्मां नृत्यां यक्षगानां चुटूक टॅब्लो आनी हेर जायत्या रुपांनी बायबल प्रदर्शीत जाता हे दोळूस आमी वेदेर हांगासर आयच्या दिसा पळयलें अपुर्बायेचें एक नृत्य ऑर्सुलायन भयणींनी हांगासर आमचे मुखार प्रदर्शन केलें भोव अपुर्बाई तांकां आमी सभाशके पाठयता आनी अशें विविध रुपांनी पवित्र पुस्तक आमच्या मुखार प्रदर्शीत जाता तें आमी पळयता बायबल हांवें सांगल्या प्रमाणे एका तराचें अक्षय पात्र तातूंत काडिल्लें तितलें आमकां मेळटा हर एका काळाक बायबल नवोच एक बूक जावन नवेंच देवाचें उतर जावन आमकां येता नवोच संदेश आमकां मेळटा हर काळाक हर परिस्थितीच्या लोकांक नवेंपण बायबलांत मेळटा बायबलांत तावन जिवीत बदललां जिणेक नवी दिशा लाभल्या कठोर मनीस मोवळ्ळ्यात नास्तीक आसले आस्तीक जाल्यात कित्याक तातूंत देवाचें प्रेरण आसा आनी आमकांय एक न्हय तर आनी एका आमच्या जिविताच्या गणितांनी बायबल आमकां एक न्हय तर आनी एक संदेश देवाचें उतर जावन आमकां मेळटा ह्या फाटल्या 3 दिसांनी हांगासर सांत अंतोनी आश्रमांत हें बायबल प्रदर्शन भोव अपुर्बायेन मांडून हाडलां आमी सगळ्यांनी तें येदोळूच तें विक्षण केलां मस्त मेहनत हाच्या फाटल्यान काडल्या म्हणलें आमकां पळयतना कळटा कितलेशे बायबलो तें हांगा तावन जमो केल्ले तसले निजायकी एक होगलीक एक पात्र जालें प्रयत्न हाका संबंद जाल्ल्या विविध आयोगांत तावन 3 शेजारी फर्गजांत तावन सेमिनरी तावन आनी विशेश करून मेहनत सांत अंतोनी आश्रमांत तावन गेल्ली आमकां पळोवंक मेळटा देखून हांव हाच्या फाटल्यान वावर केले हर एकल्याक हांव शबासके पाठयता आसतना हाचें मुखेलपण हांगाच्या ह्या जागांनी काण गेलां सांत अंतोनीच्या आश्रमाच्या भोव मनादीक जे.बी. क्रास्त बापांनी मनादी बाप लॅरी आनी मनादी बाप रुपेश आनी तांचे समेत जायते हांगाचे स्टुडंट्स आसात वॉलंटियर्स आसात एक न्हय तर आनी एका कॉन्ट्रिब्युशन दिल्ले आसात हर एकल्यांक हांव अभिनंदन पाठयतां देवाचें उतर आमकां जिविताक प्रेरण जावं दी देवाचें उतर जशें आमी जायत्या गितांनी गायता आमच्या मेठांक दिवो जावं दी आमच्या जिविताक मार्गदर्शन जावं दी आमची काळजां मनां उजवाडोवचें तसलें पुस्तक हें भावार्थांचें दिरवें सदांच आमचें तें सांबाळून तें फुडें व्हरूंक जिविताक एक नवी दिशा आपणावंक आमकां कारण जावं दिवन मागोवन परत हें आयोजीत केल्या सर्वांक बरें मागोवन म्हजें 2 उतरां संपयतां देव बरें करूं बायबल विशयान शॉर्ट एंड स्वीट जावन हे मोलाचे माहीत दिल्ल्या फादर मॅक्सिम नरोना तुमकां देव बरें करूं म्हणटा ह्या बायबल एक्झिबिशन संदर्भी दोगा व्यक्तींक आमी मान करूंक आशेता
तांतलो एकलो व्यक्ती पयलो व्यक्ती जावन आसा मनादीक बाप मॅक्सिम डिसोजा. ते गांवान नारांपाडी फिरगजेचे प्रस्तुत जेप्पू फिरगजेचे विगार आनी सांजुजे सेमिनारीचे प्राध्यापक. तांच्या वॉलमॅक्स म्हणल्यार युट्यूबा मुखांतर जायते सुवार्ता परगटणेचे ते काम करतात. आनी फाटल्या 7 वर्सांत हांव न्हू सर्व याजकांक बायबल रिफ्लेक्शन म्हणून आदल्या दिसा नियाळ धरतात. हर एक दिसाच्या आदल्या दुसऱ्या दिसाचो नियाळ आमकां आदल्या दिसाच येता. आनी हो मोठो वावर सर्व याजकां पासून निरंतर ते करनासात. आनी सर्व आमच्या लोकांक बायबलाचो जायतो नियाळ मेळनासा. देखून आज बरो संदर्भ आमकां ह्या आमच्या मोगाळ याजक बापांक मान करूंक ताणें मुखार येवचें. आमच्या विकाजर बापा तावन हो मोगाचो आनी गणाचो मान आमी स्विकार करचो. फादर विन्सी तुमी मुखार येयात. रावा रावा. आमचे मध्ये आनी एक याजक आमी मान करूं अशें येता. ते जावन आसात फादर विन्सेंट सिक्वेरा गांवांत ते उप्पिनंगडी फिरगजीचे प्रस्तुत बायबल आयोगाचो कार्यदर्शी मंगळज्योतीचो कार्यसंयोजक सेमिनारीचे प्राध्यापक आनी विविध बायबला विशीं कोर्स करनासात. आनी फाटल्या 1 वर्सांत हांव शुभ वार्ता म्हणल्या प्रोग्रामा द्वारे बायबलाचो नियाळ युट्यूब दिवन आसात. तांकां आमचे उल्हास पळयता. जोरान तळयो ह्या याजकाक आमी दिवया. सन्मान केल्ल्या सर्व याजकांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. सन्मान घेतला की देव बरें करूं. थँक्यू. केदना जेजू आमचे संगी रास करता तेदना सैतानाक रीग ना म्हणल्यार तळ्याक मेटा घालूंक आयती रावल्यात. होली रोजर कॉवेंताची भुरगीं आमकां जेजू जाय वा सैतान जाय विसण आमची. सैतान धरलो ताका बॉक्सांत घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो. हांवें सैतान धरलो ताका बॉक्सांत घालो ताका चेप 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 ताका चेपयलो. मैंने शैतान को पकड़ा उसे बक्से में डाला उसे घुस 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 मैंने घुसाया. मैंने शैतान को पकड़ा उसे बक्से में डाला उसे घुस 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 मैंने घुसाया. सांग बाबा सांग बाई तुका जेजू जाय या सैतान जाय. सांग बाबा सांग बाई तुका जेजू जाय या सैतान जाय. बोल बहन बोल भाई तुम्हें यीशु चाहिए या शैतान चाहिए. बोल बहन बोल भाई तुम्हें यीशु चाहिए या शैतान चाहिए. जेजूक आडलो ताका आतान धरलो आनी वयर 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 ताका उबारलो. हांवें जेजूक आडलो ताका आतान धरलो आनी वयर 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 ताका उबारलो. मैंने यीशु को लाया उन्हें हाथ पे रखा उन्हें ऊपर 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 मैंने उठाया. मैंने यीशु को लाया उन्हें हाथ पे रखा उन्हें ऊपर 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 मैंने उठाया. सांग बाबा सांग बाई तुका जेजू जाय या सैतान जाय. सांग बाबा सांग बाई तुका जेजू जाय या सैतान जाय. बोल बहन बोल भाई तुम्हें यीशु चाहिए या शैतान चाहिए. बोल बहन बोल भाई
तुम्हें यीशु चाहिए या शैतान चाहिए सैताना धरलो ताच्या शिमटेक धरलो आनी घुम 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 ताका गुंडयलो हांवें सैताना धरलो ताच्या शिमटेक धरलो आनी घुम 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 ताका गुंडयलो मैंने शैतान को पकड़ा उसकी पूंछ पकड़ी उसे घूम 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 मैंने घुमाया मैंने शैतान को पकड़ा उसकी पूंछ पकड़ी उसे घूम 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 मैंने घुमाया सांग बाबा सांग बाई तुका जेजू जाय या सैतान जाय सांग बाबा सांग बाई तुका जेजू जाय या सैतान जाय बोल बहन बोल भाई तुम्हें यीशु चाहिए या शैतान चाहिए बोल बहन बोल भाई तुम्हें यीशु चाहिए या शैतान चाहिए ला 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 la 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 मोगाळ भुरग्यानो तुमकां देव बरें करूं आमच्या जिवितांत साबार अवकाश आमकां लाभतात ह्या द्वारे आमकां आमची जिणी बदलूंक उत्तेजन मेळटा कटो मनीस बरो जावंक एक अवकाश लाभता तशेंच घडले बाराबासाच्या जिवितान हे सगळे दृश्य नाटक रुपार सादर करूंक जेप्पो फिरगजेतावन मानेस्त आल्वेन मिरांदा तयार आसा ताका आमी आमच्या तळयांच्या आवाजान स्वागत करया देव बरी सांज दिवन तुमकां समजता आतां तुमचे मुखार प्रदर्शीत जाता एक पात्र नाटकुलो बाराबास नाटकुल्याची अवधी 8 मिनिटां समजंत ना मो हो हांव कोण म्हण तुमकां कळीत ना न्ही ऐका Song
वय हांव बाराबस तोच बाराबस एक कोणी गारलोट क्रांतिकारी. तुम्ही बिया नाकात, तुमच्या कुबरे गांव येना. म्हाका म्हजो म्हणलें पंगड आसा आनी त्या पंगडाचो मुखेली हांव. रोमाच्या अधिकारां विरोध झुजिल्लो क्रांतिकारी. साबारांचेर रगत वरयल्लें आसा. जेरिको तावन रोमायेची वाट कितल्या आपायाची म्हणली तुमी जाणा. आणि तेच वाट आमच्या पंगडाचें कार्यक्षेत्र. थंयसर आमचें कारभार. अशें आमचें कारबारां विपरीत जाताना रोमी आडळत्यान आमकां कैद करूंक आदेश दिलो. अशें रोमी शिपायांनी म्हाका आनी म्हज्या दोगां सांगात्यांक कैद करून बंदेंत घालें. पास्कांच्या फेस्ता आदीं कुर्सार मारची आलोचना तांची आसली जायजे. कित्याक म्हळ्यार रोमी आडळत्या विरोध रावुल्ल्यांक कसली शिक्षा फावो जाता म्हणलें ताणें लोकांक दाखय जाय आसलें. अशें आमी आमचे निमाणे दीस मेस्ते आसले. म्हाका सारकें उडास आसा. तो दीस शुक्रार. आदल्या दिसा रातीं ताणी एका जुदेव मेस्त्रीक बंदी करून आमच्या देगेच्या कुडांत गेल्लो. सगळी रात ते शिपाई त्या जुदेव मेस्त्रीक मारून बोडोवन ताची विधवळी केल्ली. हें सगळें आमच्या कुडांत हांव सारकें दिसतालें. पूण हांवें त्या व्यक्तीक पळयतना तो कांय आमच्या कालेतीचो न्हय म्हूण म्हाका सारकें कळ्ळें. कित्याक म्हळ्यार सोराक सोराची वळख घडयेन मेळटा. ते शिपाई त्या जुदेव मेस्त्रीक मारताले, बडयताले, ताची केळपुळां करताले. पूण तो कितेंच उलयनातलो. शांत स्वभावाचो. जाल्लें जाता म्हणली चिंताप ताचें जावयेत. पूण हे जुदेव मुखेली लोकांक सळवयताले, नाना तरासो आरोप ताचेर मांडताले. जाल्यार त्या हेरोदीक जावं पिलाताक जावं ताचेर कसलोच अपराध मेळोंक ना. पूण लोकांची बोब मळबाक पावुल्ली. कुर्साय ताका, कुर्साय ताका. हांव येवच्या भियेलो. कांय म्हजेच विशयान हे बोबो घालतात म्हणून. पूण उपरांत म्हाका कळ्ळें की ते म्हज्या विशयान न्ही, त्या व्यक्ती विशयान म्हणून. उपरांत थोड्या वेळान रोमी शिपाय आयले. म्हाका वण व्हरून त्या व्यक्तीच्या बगलेक रावयलें. पस्कांची दोस्तूर वापरून एका व्यक्तीक सुटका दिवची आलोचना पिलाताची आसली. ताणें लोकां लागीं विचारलें, ह्या जुदेव मेस्त्रीक सुटका दिवची आलोचना म्हजी आसा, तुमी कितें म्हणटात? कोणाक सोडीत जाय? लोकांनी बोबाट घाली, बरोबासाक समका सोड. हांव म्हजेच कान फातयेना जालो. तवळ पिलातान परत्यान विचारलें, तर ह्या जुदेव मेस्त्रीक कितें करूं? लोकांन परत बोबाट घाली, कुर्साय ताका, कुर्साय ताका. पिलातान तशेंच केलें. म्हाका सुडका त्या निरापराधी मनशाक कुर्साचें मरण. कसली नीती. कितें घडटा पळोवया म्हणून हांवें
लोकांच्या जम्या संगी पावलां काडली. एक बरादीक कुरीस हाडन रोमाच्या शिपायांनी त्या जुदेव मेस्त्रेच्या कांद्यार दिलो. उपरांत ताका वण ओरीत हलवार दोंगरा कुशीन वण वेलो. वाटेर साबार बोडीन तो पडलो. हे जुदेव मुखेली ताची केळकुळां करतले. रोमी शिपाई ताका कोठो मुठी घालताले. रगत ताच्या शिरांनी वळताले. म्हाका राहुल कडेन ते शेळो गावन सुटलो. कित्याक हांवें ताच्या जाग्यार आसा जाय आसलें. आज म्हज्या जाग्यार तो निरपराधी मनीस कश्टाता वळवळता. उपरांत खलवार दोंगरा पावतच शिपायांनी त्या जुदेव मेस्त्रेक कुर्सार जोडलो. बगलेक म्हजे दोग सांगाती आनी त्या कुर्सार अशें बरयल्लें, जुदेवांचो राय. जर हांव मेल्लो तर सोरांचे राय म्हूण बरयता कोण ना. अशें कित्याक घडलें हांव नेणा. पूण हे अनितीचें फर्माण म्हणून हांव सारकें जाणा. पूण हातून म्हजो कसलोच हात ना. बगार म्हज्या जिणी बदलावपाक एक अवकाश जायत गी म्हण हांवें चिंतयत गी. नाटकुलो तुमकां पसंत जालो म्हूण चिंता. ह्या नाटकुलेचो रचन केल्लो आसा मानादीक बाब रॉनी सेरावो जेपू. पात्रधारी आशिल्लो ऑल्विन मिरांदा जेपू. देव बरें करूं. बरें जावंक मेळ्ळो अवकाश कसो उपयोग करचो म्हूण दाखोवन प्रेरण दिल्ल्या आल्विन मिरांदा तुका धन्यवाद. आनी नाटक बरयल्या मनादीक बाप रॉनी सेरावो बापाकी देव बरें करूं म्हणटा. हे कार्य सुफळेन जावंक कारण साबारांचे वावरांचे फळ जावन आसा. आतां वेळ आयला आमी समेस्तांचो उपकार बावडचो. सांतन आश्रयाचो फादर लॅरी फ्रँकलिन पिंटो मुखार येता. दया करून समेस्तांनी निमाणें कार्य जावचें म्हणसर आश्रयाक विनंती आसा. 10 धड्यांचे ओपारीचो एक नृत्य अखेर आसतले. देव बरी सांज देव मोगाळ. भावानो भयणीनो, सर्वेस्पराक सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां. सगळीं तुजी विस्मितां हांव ह्या उतरां सोवें किर्तनकाराक च्या उतरां सोवें धन्य देवाक पयल्यान पयलें हांव दिन वाचतां. आमचें सगळें कार्य 3 दिसान जावन हांगासर बायबलाचो संभ्रम, बायबलाचो उत्सव हांगासर जावन आसलो. जायत्या लोकांनी हांगासर भाग घेतिल्लो आयिल्ले. जायत्या लोकांनी आमचें एक्झिबिशन पळयल्लें आनी ह्या खातीर पयल्यान पयलें धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच आयचें हांगाचें समारोप कार्य आमच्या सांगाता मुखेल सैर जावन समारोप कार्याक आमच्या सांगाता आसात आमचे भोवमानादीक मनसिंजोर मॅक्सिम नोरोना विगार जराले. तांणी प्रत्येक दरान ते पवित्र पुस्तकाचे मोगी जावन आसात आनी तांणीच बरयिल्लीं सुवार्थेंतलीं मोतयां आनी तशेंच बायबलांतलीं नांवां 2 पुस्तक पवित्र पुस्तकाचे हांगासर आमच्या स्टॉलांनी आसले. जायत्या जाणांनी ते कान गेल्यात, तुमी जायत्या जाणांनी ते वाचल्यात आसतले. मनसिंजोर बापांक प्रत्येक तरान देव बरें करूंक म्हणटा. आमच्या सर्व कामांनी ते आमकां पाठिंबो दितच आसात.
खंयचेय एक संगत जाय जाल्यार ताच्या फाटल्यान एकल्याचें सोपान आसता आनी तें सोपान जावन आसतलें आमच्या दिरक्तर बाप मनादिक बाप जे बी क्रास्ता बापांचें. तांणी एक दीस सांजेर आमचे लागीं उलयत आसतना बायबल दिसाक आनी बायबल हप्त्याक प्रत्येक जावन बायबल डे बायबल संडे दिसा हें एग्जिबिशन हांगा एग्जिबिशन हांगासर दवरया म्हणून आमच्या दोगां लागीं पयलें डिस्कशन केल्लें आमी दोगांयनी जायत म्हणून सांगिल्लें आनी ताच्या उपरांत तांणी हे एग्जिबिशनाक सेमिनरी थावन आनी इतर आयोगा थावन तांणी जायतो सहकार आशिल्लो सगळ्यांनी सांगाता मेळोन हे कार्यक्रम आमी आयोजन केलें. देखून मनादिक बाब जे बी क्रास्ता आमच्या दिरक्तर बापांक देव बरें करूंक म्हणटा. हांगासर तुमी बायबल एग्जिबिशनान जायते बायबल तुमी पळयले, जायते आर्टां तशेंच उरिल्ल्यो संगती तुमी पळयल्ल्यो आसात आनी ह्या बायबल एग्जिबिशनांत प्रमुख वांटो कितें बायबलाचो आसा तो आमच्या सेमिनरींतावन मनादिक बाप रॉनी सेरावो रेक्टर बापांनी आमकां वदकसून दिल्ले आनी सर्व सेमिनरिस्तांनी हाका आमकां सहकार दिल्लो आसा. मनादिक बाप रॉनी सेरावो रेक्टर बापांक आनी सर्व सेमिनरिस्तांक प्राध्यापकांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. हांगासर 3 दिसांनी 3 नाटकुळे मनादिक बाप रॉनीच्या लिखनेतावन बरयल्ले नाटकुळे आमी एक पात्र अभिनयांत पळयल्ले जावन आसात. त्या देखून तांकां देव बरें करूं. तशेंच आमच्या कमिशनांनी पवित्र पुस्तक आयोग मनादिक बाप विन्सेंट सिक्वेरा, सुवार्ता प्रगटणी आयोग बाप रुपेश तावरो, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आयोग बाप जोकिम फेर्नांडीस, सामाजीक संपर्क आयोग मनादिक बाप अनिल, तशेंच सांजुजे सेमिनरी काश्या जेप्पू वालेन्सिया हांचे विगार उपाध्यक्ष गवळीक परिशद ह्या सर्वांचो आमी उपकार पडटा. तशेंच आमचे PRO मनीस रॉय कॅस्लिनो आनी आमकां सहकार दिल्लो आसा. सांगाता मेळोन हे कार्यक्रम इतल्या व्हड मट्टान आमी आयोजन करूंक साध्य जालां. तशेंच आमच्या गव्हर्निंग बॉडी मेंबर्स हांगासर जॉन डी सर आसात आनी सर्व आमच्या गव्हर्निंग बॉडी मेंबर्सांकी हांव देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच आमकां दीस रात म्हणले बरी सहकार दिल्ल्या स्वयंसेवकांक जायती वावर आसलो हाच्या फाटल्यान आनी सकाळीं जावन सांजे पर्यंत हांगासर आयिल्ल्या गेस्टांक स्वागत करूंक तांकां दाखोवंक एग्जिबिशन दाखोवंक कुमक केल्ले आमचे स्वयंसेवक जावन आसात. आनी ताचें मुखेलपण घेतिल्लें मनीस रॉनी डिसोजा मिलार आनी ताच्या सांगाता वावर केल्ल्या हर एका स्वयंसेवकाक आनी तशेंच आमची विद्यार्थी तांच्या सांगाता स्वयंसेवक जावन आनी वावर दिल्लो आसा तांकां प्रत्येक तरान आमी देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच तुमी थंयसर बायलान पळयतात एक सोबीत क्रिब्ब केला ते आमच्याच विद्यार्थींनी केल्लो जावन आसा. सर्व त्या विद्यार्थींक आमच्या विद्यार्थींक परत देव बरें करूं. तशेंच आमच्या सिब्बंदी वर्ग आसा आमचो ऑफिस स्टाफ आसात तांणी फाटल्या 3 दिसांनी जायतो वावर हाच्या पयलीं जायते पेपर वर्क आनी बरें करूंक आसलें ताच्या फाटल्यान तशेंच फाटल्या 3 दिसान जावन हॉलाचें अरेंजमेंट जावंक पुरो उरिल्ल्यो संगती जावंक पुरो सकड आमच्या ऑफिस स्टाफाच्यांनी केल्यान तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं. तशेंच हांगासर हे सगळे कार्यक्रम तुमी पळयतात थंयसर आमच्या एग्जिबिशनाच्या त्या रुमांत थंयसर 2 TV आशिल्ल्यो आनी थंयसर देवाच्या उतराचे निरंतर प्रगटणी जावनूच आसली आनी तशेंच हांगासर येता आसतना अर्द्या घंट्याची एक डॉक्युमेंटरी व्हिडिओ आसली. तशेंच हर एका दिसा जें कितें हांगासर प्रसार जातालें
ताचें व्हिडियो रेकॉर्डिंग तशेंच सुवार्ता परगडणेचें थंयसर रेकॉर्डिंग आनी दिसान दीस हर एक संगती कितें जावन आसात त्यो पेपरार टी व्हीचेर येवनचे बरी पळयलां. आमचे कॅनरा कम्युनिकेशनाचे डिरेक्टर मनादीक बाप अनिल फेर्नांद जायतो वावर तांणी केला. तांकां जोरान ताळयो पेटोवन अभिनंदन पटयता. आमकां शामियाना पदकसून दिल्ल्या मनेस्त ऑल्विन लोबो रेंजर्स तशेंच मेजां आमकां जायतीं मेजां गरज आसलीं. एरन कॅटरर्स, किंग कॅटरर्स आनी हिल्टन कॅटरर्स हांच्या मालकांक देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच आमकां सावंड्स पदकसून दिल्यात. थंयसर 2 स्पिकर्स तुमी पळयतात. लॅन्सी क्रासचा ताका आमी देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच एग्जिबिशनांत थंयसर डोराचेर तुमी पळयल्यार सोबीत आर्ट आसात. दुसरीं आर्ट जेजूक संबंदीत जाल्लीं, पवित्र पुस्तकाक संबंदीत जाल्लीं आर्टां थंयसर आसात. आनी तें सगळें करून दिल्लें आसा आर्टिस्ट बन्नू बेंदूर. ताकाय प्रत्येक तरान आमी देव बरें करूंक म्हणटा. आमकां सगळी कार्पेट वदकसून दिल्ली आसा विन्सेंट एलियार पदो. तांचोय आमी उपकार पडटा. तांकांय देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच सकाळीं तावन सांज पर्यंत थंयसर क्विज आसलें आनी तें करूंक सहकार दिल्ल्या बाप विन्सेंट सिक्वेरा तयार करूंक सहकार दिलें. मागीर तशेंच ट्रेसीबाई आनी सिस्टर सेलीन अर्सुलायन तिकाय प्रत्येक तरान देव बरें करूंक म्हणटा. हें एग्जिबिशन यशस्वी जालां तर हाका तुमचो हर एकल्याचो सहकार आमकां मेळ्ळा. आनी तुमी जर ह्या एग्जिबिशनाक पळोवंक येवंक नातिल्ल्यात तर एग्जिबिशन यशस्वी जातें ना. देखून तुमकां समेस्तांगी हांगासर आयिल्ल्या आमचें एग्जिबिशन पळयल्ल्याक ह्या कार्यान भाग घेतिल्ल्याक तुमकां समेस्तांक एकाच सुत्रान देव बरें करूंक म्हणटा. निमाणें हांगासर हर एका दिसा कार्यें आसलें. सांजेचें कार्यें तें मांडून हाडचें आनी तें प्रदर्शीत करचें. मांडून हाडची व्हडली जबाबदारी आसली आनी ती जबाबदारी यशस्वी रितीन सांबाळ्ळी जावन आसा मनादीक बाब रुपेश तावरो. तांकां प्रत्येक तरान हर एका दिसाचीं कार्यां तांणी मांडून हाडल्यात आनी बऱ्या रितीन तीं कार्यां मांडून हाडल्यात. तांकां देव बरें करूंक. आनी तें प्रदर्शीत केल्ल्या सर्व कॉन्वेंटाच्या सिस्टरांक, ब्रदर्सांक आनी सेमिनरिस्टांक आनी उरिल्ल्या भुरग्यांक सगळ्यांकी कोणें सगळ्यांक हांगासर प्रदर्शन केलां तांकां सगळ्यांकी आमी देव बरें करूंक म्हणटा. समेस्तांक देव बरें करूंक. मुखलें एक कार्य हांगासर आसतलें. ह्या बायबल एग्जिबिशनाचें निमाणें कार्य तें जावन आसतलें. देव बरें करूंक. हे कार्य यशस्वी जावच्याक फादर तुमचोय हात उबार धरल्लो. तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. कशें दिव्याक तेल गरजगी तशें मनशा जिवितांत जागृत रावचें भोवूच गरजेचें. आमच्या जिणेंत अवकाशाचे दार बडयतना आमी उक्तेकन फुर्तो फायदो जोडिचे. जर आमी अवकाश स्विकार करूंक तयार ना तर आमी ते हकडावन घेता आनी परत तो अवकाश आमकां मेळचो ना. हो संदेश घेवन दादड्यो हातांत दिवे घेवन हरताक मेळोवंक तयार आसात. होली रोझरी कॉन्वेंटाची धर्म भयणी. आमी तांकां ताळयांद्वारे स्वागत करया.
देडयो त्यो तरी बुदबुंत मात्र 5 बुदबुंतांनी घेतले तेल दिव्यां बराबर बुद्ध देडयो त्यो पुरल्यो 5 तेल नाचता दिव्या संगीत चमकल्यो मुखार वरांगुली वेळ धांवलो होरे दिसाना कितें करचें देड्यांक आतां कळना दिवे पालवोन बगलेक दवन राखोन रावताना जेम आयली न्हीद पडली कळीत नासतना होरेत आयलो बावडो मोद्याने राती बोब जाली उत्सवाची आतां थंयसर देडयो उठून तयार जाल्यो मेळूंक होरेता लग्ना फेस्तान पात्र घेवन व्हडा आनंदान कळसुलांतलें तेल घालन बुदवून देडयांनी दिवे आपले पेटयले थोड्या क्षणांनी बुद्ध देडयो मात्र आतां वोद्दाडूंक लागल्यो तेल दिया दिवे पेटोवंक पराती लागल्यो बुदवून देडयो दिवे पेटोवन राखोन रावल्यो होरेत बाबाक स्वागत करूंक तयार जाल्यो होरेत आयलो माटो भरलो संभ्रम उदेलो बुदवून देडयो लग्ना फेस्तान भागीदार जाल्यो बुद्ध देडयो आयल्यो आतां दिवे पेटोवन विस्मीत जाल्यो दांपून जालें दार पळेवन सायबा दार उगड पराती लागल्यो पूण तांकां दारवटो मान दांपून जाल्लो होरेत आयला
माटो भरला समरण चलोता बँड वाजता नास चलता सोंतो सुपेता सत सांगता कोण म्हूण तुमी म्हाका कळीत ना दार घाला बीग घाला उगडूंक जायना जमलेल्यानो तुम्ही मात्र जागृत रावा क्रिस्ताक मेळोंक दिवे घेऊन तयार रावा आळसाय सांडा उर्बेन बरा सुडसुडी जाया सर्गींच्या त्या लग्ना फेस्तान वांटो घेया जागृतीचो आनी वेळाचो महत्व समजून दादड्यांच्या ओपारे मुखांत कुमक केल्ल्या होली रोजरी कॉमेंताच्या भयणींक देव बरें करूं. कार्य अखेर जालें म्हणटना बेजार भोगता. येवच्या वर्सा असल्यांत कार्य मांडून हाडूंक फादर जेबीर तुमचे लागीं विनंती आसा. सर्वांक देव बरें करूं. हे कार्य यशस्वी जाल्ल्या बसोत सर आमी उबी रावया देवाक अर्गां दिवया. Ergantuka somia, ergantuka dania, ergantuka, ergantuka, आता आणि सस्नाम बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नवी आमेन. सर्वांक देव बरें रात आमी मागता. सर्वांक देव बरें करूं.